365. टाउन आणि कंट्री प्लॅनिंगा प्रमाणे हांव जे एरियेन जे मांद्रे मतदारसंघान आहा 365 सर्वे नंबर 1 अक्षरशः हो डोंगर जुनासवाडा अक्षरशः हो डोंगर पोखरलो हांगाले पंचायत आमदार नामदार मंत्री संत्री जे आसा न्हू हे गोंयची आमी म्हणटा गोंय अबादीत दवरपाक जाय आनी गोंयचे आमचे गोंयकारपण दवरपाक जाय म्हणून हे डोंगर पोखरून हेंच्यांनी हे दिल्लीचे लोक जे आसा गोंयान येतात बांदपाक आणि गोंयचे आमदार मंत्री हे त्यांचे एजंट जाल्लेले आसा हे आमी हे मतदारसंघान मांद्र्या हे आमचो जिवाचो पेडणे मतदारसंघ आमचे काळजांतलो आमी गोंयकारपण जे म्हणटा न्ही डोंगर आमचे पळोवपाक भायरसून लोक येतात आमची देवळां पळोवपाक येतात असल्यो बिल्डिंगो पळोवपाक येतात पूण हांगालो स्थानीक आमदार जो आसा हांव स्ट्रेट फॉरवर्ड जितबाब आरोलकर तुका हांगासून आयज सांगता तुजे मतदारसंघान येवन महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष डोंगर जे असले कूळ मुणकार जे असले हे आमचे भाव आजोबा पणजोबाचे तेंच्यांनी मरे डोंगर सांबाळून दवरले आतां तुमी जे लोकांक जे डायरेक्शन जे दितात आनी लोकांक जे सांगतात हे तुमची उदाहरणां हेच जर गोंयकार जर भाव जर आमचो जर आसलो आनी ताका जर परमिशन दिलें धाकटुलें घर बांदपाक जाय म्हणून जितबाब तूं दितलो असलो हे कंप्लीट फेन्सिंग करून हांगा नोटीस मारलेली आसा ते प्रमाणे तुजे एज पर प्लॅना प्रमाणे हांव तुका स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता हे जे स्लोप जो आसा न्हू कितलो एंगल आसा कितलो डिग्रीचो आसा मोर दॅन 15 डिग्रीच्या एंगलाचे वयर 15 डिग्रीच्या एंगलाच्या पेक्षा वयर 35च्या वयर हो स्लोप आहा हांगाले टाउन आनी कंट्री प्लॅनिंग जर ऑफिसर जे बसलेले हांगा आनी पणजे तुमकां आमी इस्पेक्ट करून सांगता खरोखरच तुमकां सांगता हो जो प्रश्न जो आसा न्हू आरजीचो बी प्रश्न येना हांगा आमी तुमकां आज स्पश्टपणे सांगता आंदोलनां जर करतले हेज्या फुडें बीजेपीक जर आमी मरे सगळे तुमचे वयरसून सकयल काडटले आता ही मरे इल्लिगल प्रोजेक्ट जे तुमी तांकां 4 बंगले जर बांदपाक जर दिले जाल्यार 7-8 बंगले कशे जाता रे 7 जर आसलेले 9 कशे जाता हे स्थानीक पंच जे आसा न्हू तुमकां हांव सांगता स्पश्टपणे सांगता हेजेर मरे आमी फाल्यां येवन बसतले टाउन आनी कंट्री प्लॅनिंग हांगा पेडण्या आनी म्हापसा आनी सिनियर टाउन प्लॅनराक आमी येवन विचारतले आमची आंदोलनां कशी आसतली मरे मृदुंग घेवन ताळ घेवन ढोल ताशे घेवन मरे आमी तुमच्या ऑफिसान घुसपाचे प्रयत्न करतले आमचे गोंयचे आयडेंटिटी जी आसा चर्ची आसात देवळां आसात ती सांबाळून दवरात चर्चीच्या कंपाउंडाच्या भितर कोणाक बंगले बांदून दिवं नाकाच देवळाच्या भितर जर बंगलो जर बांदलेलो कंपाउंडाच्या भितर जाल्यार आयज प्रमोद सावंत म्हणटा आसलो जय श्रीराम म्हणटालो आमी बांदून दिवना म्हणटालो पण बंगले बांदून दिता तेन्ना हो प्रश्न पडटा हो जो आसा वयता आसतना पास जाले आमकां दिसले हे इल्लिगल काम हे 100% हांव पयलीं सांगता दोतोराक वचना फुडें आमी दोतोरा कडेन उलयले दोतोर आमकां असो प्रश्न जाला कामीण जाले म्हण सांगले काय ना दोळ्यान मरे हडूळ येता नाकटा हडूळ जाता तशीच मरे हांगा पळयना फुडें आमकां कळटा की हे डोंगराचेर इल्लिगल काम हांगा पत्रे बांदून दवरलेले आसा हांगाले स्थानीक पंच सरपंच जे आहा न्ही तांकां हांव तुमकां गांवच्या लोकांक लागून जेन्ना तुमकां लोक निवडून दिता न्हू गांवच्या लोकांची कामां करपाक निवडून दिता असले व्हडले प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळी हांगा उदक ना हे लोकांक उदीक फुडें लागतले रे व्हडले प्रोजेक्ट जेन्ना दिता 400 फ्लॅट 500 फ्लॅट 100 फ्लॅट तांकां उदीक कोण हाडून दितलो प्रमोद सावंत हाडून दितलो टाउन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर हाडून दितलो वॉटर PW मिनिस्टर उदीक हाडून दितलो अरे उदीक जे आसा न्हू गांवच्या लोकांक मरे गांवच्या लोकांक पिवपाक मरे ते करून ते नळाक सोडचे आसता असले जर 500 जर फ्लॅट जर जाले कितके जाले एका फ्लॅटान जर 4 जर जाले जाल्यार कमीत कमी 4-5 2000 लोक थंय जातले मरे 2000 लोकांची व्यवस्था गांवच्या पोटार तेंचे पोटार पांय मारून हांकां तुमी उदक दितले लायट दितले हे सगळं हो आनी ही रस्त्याचेर धुळलो जो जाल्लो आसा न्हू गांवच्या लोकांक आतां धुल्ल्याचो फेस करचो पडटा पंचायत हांगा उदीक कितले मारता रे मारता सकाळची कोण गाडी उदीक मारता स्थानीक पंच प्रत्येक मतदारसंघातल्या पंचाक आनी सरपंच हांव इन्स्ट्रक्ट करून सांगता तुमचो MLA आनी मिनिस्टर कसो आसो आमकां काय पडलेलें ना MLA आनी मिनिस्टर लोकांक पावना लोकांक आयज तुमी लोकांचे घरा कडेन मतां मागपाक गेल्ले ते दिसा मरे सगळे जाण कित्याक लागून गेल्ले मतदार हे राजे आसता न्हू मतदार वोटींग जे करणारे तेंचे घरा कडेन वचून तुमी भीक जेन्ना मागता न्हू तेन्ना तेंचे कामां करपाची जाय मरे गांवची संस्कृती गांवचे आयडियोलॉजी जी आसा आनी गांवचे जे कितें आसा न्हू विचार आसा न्हू ते तुमी
आयज लोकां पासून दवरपाक जाय. हे लोकां पासून पयस व्हरो नाका. हो जो कोण कंपाऊंड वॉल बांदता न्हू दोंगराचे वयर बांदलेलो आसा. म्हाका सांग आतां टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्ट्री कोणा कडेन आहा? हो जो वाळपयचो मतदारसंघातलो जो मनीस जो म्हणटा विश्वजीत राणे कडेन आसा मरे. विश्वजीत राणे तुज्या डोंगराचेर तुमी प्रायवेट फॉरेस्टान बांदपाक गव्हर्मेंटा कडसून कितें तरी एमेंड केला आनी थंय बांदपाक गेले. पूण हांगा तुका स्पश्टपणे सांगता गोंयकारपण दवर तुमकां पयसो कितलो जाय रे. कितले फावटी विश्वजीत राणे तूं जेयता रे. दिसाक 4 फावटी जेयता काय 2 फावटी जेयता. 2 फावटी जेवंक आसा न्हू तितलें जेवण करपाचें मागता. आतां पळय आतां हो ट्रक येयला वयर वचता पळय. आतां डोंगर खणपाक हो ट्रक येयलो पळय. आतां माती व्हरपाक येयलो आसा. वयर दोंगर खणप हे चालूच आसा. म्हणजे तुमी विचार करा डोंगराचेर आमकां सर्वसाधारण गोंयच्या लोकांक बांदपाक दिना तेन्ना हे लोकांक तुमी बांदपाक कशें दिता. घेवप आनी देवाक दिवप तशें करूं नाका. देवाक पयशाची गरज नासता, भांगराची गरज नासता. देवाक तेलाचीच गरज आसता कळ्ळें. तशें आमी मरणा फुडें आमकां लाकडाची गरज आसता जळोवपाक कळ्ळें. तशेंच मरे गांवच्या लोकांक लागून कितें तरी दवरात. आमी उलयतात खूब कितें उलयतात. पंचायत सरपंच मातशें मरे कितें मरे घरान तुमकां तुमचे आजो पणजो कोण आसतलो बापूय बी आसतलो तांकां विचारात. गोंयाची आयडेंटिटी मातशी दवरात. गोंयकारपण कितें तें दवरात. पळय हे तुमी पळोवंक शकता पळय वयर कशे डोंगराचे बांदलेले आहात वयर सारके. म्हणजे पयसो दिल्लीसून कोण घेवन गेलो काय ना. हे TCP जे ऑफिसर जे आसा ते मिनिस्टर सांगता म्हणून तुमी आयकूं नाकात रे. TCP म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आहात न्ही बाबा गोंयचे लोक तुमकां मरे म्हयन्याक टॅक्स पयशे फारीक करतात तेसून तुमकां पगार येता. हो मिनिस्टर विश्वजीत राणे किंवा गोंयचो मुख्यमंत्री तुमकां पयशे दिना. ते पयशे तांकां सुद्दां पयसो म्हयन्याचो पगार आमच्या लोकांक पयशे मेळटा. हे गाडयांनी जे भोंवतात न्ही तुमी हांव कान उगडून सांगता मिनिस्टरांक जे पयशे येता म्हयन्याक न्ही आमचे पयशे मेळटा. हे गाडयांनी भोंवतात हे च्या घेतात हे कितें खंयसर गेले काय आमचे पयशे न्ही. हे स्वताचे गाडयेन घेवन भोवना तांकां कापासत ना. हे पयशे जे काडून देवाचे म्हणून दितात न्ही तुमकां देणगी म्हणून दितात न्ही हेच पयशे ते कोणाक कापासत ना. स्वता कडेन घरा कडेन पयशे दिवपाक मागता. हे असली मरे इलिगल कामां मांद्रे पंचायतीन हरमला पंचायतीन खंयसर आहा न्हू ती बंद जावपाक जाय. आनी गांवच्या लोकांनी उठा काय फायदो ना. हे सरकारान जे मनीस जे सरकार चलणारे मनीस जे आसा न्ही ते आमकां अक्षरशः मरे धुवेक लायतले. फाल्यां सकाळीं मरे हांगालो एक सरपंच जातलो फाल्यां सकाळीं दिल्लीचे लोक जातले. पळय हांव तुमकां मुद्दम सांगता आसगांव तशेंच जाला म्हणजे आमच्या बार्देस तालुक्यान तशेंच जालें. पेडण्या फाल्यां सकाळीं हांगाले लोक 2000 जर लोक जाले न्ही सगळे हे जे अख्ख्या गोंयान जे हे जे दिल्लीसून जे लोक येयले न्ही फाल्यां सकाळीं तेंचो पंच जातलो पळय लक्षान घेयात. मागीर तेंचे कडेन दिल्लीवाल्यां कडेन पयशे आसतले आनी आमच्या गांवच्या लोकांनी जर निवडून जर लोकांक जर दिले गांव 7 जर पंच येता 7 जर पंच आसात न्हू भितरले 5 वाले दिल्लीसून येयले न्हू निवडून हांगाले हेका 5 जाण पंच तेंचे जर येयले 2 जाणांक आमकां विकते घेतले. आनी फाल्यां सकाळीं तेंचो MLA आसतलो. आमची आरती आमची संस्कृती आमची दिवाळी नरकासुराची ही प्रथा सगळी बंद जातली. मागीर तुमी छठ पुजा करा म्हणटली दिल्लीच्या लोकांची तेंची पुजा करची पडटली आमकां. हे लक्षान धरा. हो पॉयंट जो आसा न्हू हांव आसा आयज फाल्यां आसतलो नासतलो पूण आमी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक मातशे फुडें सरात रे. फुडें सरात आनी गोंयची संस्कृती आमची अबादीत दवरया. आनी हे दिल्लीसून जे लोक येतात न्ही आमकां मरे चुनो लायतले आनी आमदार जे आसात न्ही आमकां फटयतले. देव बरें करूं. आमी हांगासर येयल्ले आमी एक पयले ह्यो डोंगर विकलो कोणें विकलो कसो विकलो कितें विकलो. तर हांव तरी इतलें आमच्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता पळय आमी श्रीपाद नायकाक 5 टर्म हाडलो 25 वर्सां तो दिल्लीक रावलो. दिल्लीक रावन तेणी केलें कितें तर पळोवंक गेल्यार अशें दिसता की आमच्या गोंयान सगळे भरल्यात ते दिल्लीक ते म्हणटात ते श्रीपाद नायकानूच भरला. आनी हांगासर मांद्रे दिसता बसोन कोण तरी स्पेस घेतलेलो की आमचो जीत मांद्रे सांबाळता म्हणून. हांव जिताक इतलोच प्रश्न करता बाबा जीत हे तुका दोंगर दिसतात रे ही आमची गोंयची सुंदरता कोण सोंपयता रे. तुमीच सोंपयतात मरे. तुमकां लोकांनी हाडलेले हे लुडपाक हाडलेले निवडून रे काय तुमकां डेव्हलपमेंट करून आमचे गोंयची संस्कृती सांबाळपाक हाडलेले गोंयची जमीन सांबाळपाक तुमकां हाडलेली की तुमकां तेन्ना पळय तुमी भाऊसाहेब बांदोडकरची ते निशाण्याचेर तुमी आयज इलेक्शन लडल्यात. भाऊसाहेब बांदोडकरान केन्ना अशें केलां रे. भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना पयले हे गोंयान अशें चलतलें म्हणून त्यांनी मामलेदार कलेक्टर शाळा बिळा हाडून हे तेणी आमचे सांबाळून दवरले. ते फुडें काँग्रेसीन सांबाळून दवरले. आनी तुमी हे कितें सोंपयतात रे. आयज तुमी MGचे म्हणजे तुवें मांद्रे डेव्हलपमेंट करून मांद्रे स्थानीक लोकांक तूं उखलून दवरूंक आसले ते तांकां तूं गांठरान घालता आनी दिल्लीच्या लोकांक तूं उखलून दवरता रे. आयज येदे मोठे कंट्रक्शन इतली जमीन आयज हे उदीक पाणी अन्न लायट ही खंय वयतली रे. कोणाच्या घरा वयतली मागीर आमच्या स्थानीक लोकांनी काळोखान रावपाचें दिल्लेकरांनी म्हणलें फोकसान रावपाचें. अरे जी तूं हांगालो तुका तूं नवो तूं बरो म्हणून तुका निवडून हाडलेलो पूण तूं दाखोवन दिलाय तुजी लायकी कितें दाखोवन दिलाय तूं अशी दाखोवन दिवं नाका. कितें करताय न्हू
आताच्या आता ते इनलिगल स्टॉप करून उडय त्यांना आम्ही तुका वारू खरो जीत बाबा आमच्या एमजीचो खळेगाड भाऊसाहेब बांदवडके नाव राखले म्हणून तर ते ढवळीकडे नाचून तू जावचें ना ढवळीकर तांब्याचो हळो तो खंयसरूय लागता ह्या नालाक बांदल्या लागता त्या माडाकूय बांदल्या लागता सो तू लावू नका तू समाज भंडारी समाजाचो आसा आनी मांद्रेन आमचे समाज सुबे आसल्या कारणान तुवें तेचेर एक्शन घेवंक जाय तुवें चितप करूंक जाय हे दिल्लीकार येतले आनी आमकां मिनी दिल्ली आमचे मांद्रेन जातली ही जावंक दिवंक फावना म्हणून तुवें झगडोंक जाय तुवें आवरोंक जाय ते तुमकां पयशे गावले बांदा रे रावा रे कितें चल्ला रे हेका म्हणटात लोक ही म्हणटात हां आणि आमचे श्रीपाद नायकान तर सगळें सोडलेलेच आसा आणि तो म्हणटा की आपण हे फावटीक चान्स दिया म्हणून तुम्ही हे फावटी ताका चान्स दिसा जाल्यार हो 5 वर्सां आख्खे गोंय इकून काडटलो इतलेंच तुमकां सांगता लक्षांत दवरात आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा